कळपा येता का? तेका सांग अस्मिताय दिसाचेर उलोवपाक जाय तेच उलय म्हणून सर आमी पळय आमकां अस्मितायेचें जर लिसांवां प्रमोद सावंता कडच्यान घेवची पडली जाल्यार हांव तुका कट्टेन नाक बडोवन जीव दिवपी हे तकलेन सांगता हांव. म्हाका अस्मितायेची लिसांवां तर तूं दिवपाक लागलो अस्मितायेची आयडेंटिटीची बरें पण हांव खंयच्यान आयला तर हांव खंयच्यान आयला तूं म्हाका तर लिसांवां दिवपाक लागलो म्हाका लिसांवां दिवपाक गरज नाही हे ऑफिशियल फंक्शन जाल्लें म्हजे खातीर अरे म्हणून तकलेन तर तेच सांगलें तर तुका हांवें तुम्ही ते अशें अरे म्हणून तुरंत सांगता हांव पर्रीकरान सरकाराक केन्ना तुवें बंद कित्याक केलें कोणी तुवें 19 बंद कित्याक केलें पर्रीकरान गेल्लें फंक्शन उरलां आतां आमी बंद कित्याक केलें उरला 19 20 21 22 23 24 5 वर्सां जालीं 6 वर्सां जालीं मरे 6 वर्सांत 2 वर्सां कोविड गेली याद करूंक ना हा कधी याद करूंक ना याद करपाची